आता दिसता तुमकां हे म्हापशाचे फेमस ओपन गटर फाटले 6 म्हयने जाले अशेंच ओपन आसलेले. हितूर कितल्योच गाडयो पडल्यो. हांवें 4 व्हिडियो केले गाडयो पडल्यो त्यो. ताका बॅरिकेडींग लायताले ते दुसरे दिसा बॅरिकेडींग भितर पडटा ते बी हांवें सांगल्या उपरांत ते बॅरिकेडींग करताले कितें. आतां काल आमी हेचेर एक वॉल्टर लोबोचो व्हिडियो घातलेलो. तेचे पयलीं हांवें व्हिडियो केलेले आनी आयज तेंच्यांनी बाबा एक खंय उजवाडलें हांव नको. आयज तेंच्यांनी काम हातीन घेतलां. हे सगळें काडलां भायर, सगळें घाण काडल्या भायर सगळी हांगासली हितुरली. आनी आतां ते म्हाका दिसता तें बंद करपाचें काम चालू केलें. सगळें पळय सामान हाडलां, खडी हाडल्या आनी आतां कितें हाडलां हांगासर तें मोरस काय कितें म्हणटा तें. आतां पळोवंक जाय फाल्यां परतें बंद पडटलें पयलीं पळोवंक जाय. आमी तांबडे बावटे रेडी केल्लेले. आमी हांगासर तांबडे बावटे सुद्दां केल्ले. कित्याक लास्ट इयर हांव ज्या ज्या जाग्यार खड्डे पडटाले थंय लोक पडटात म्हणून हांव तांबडो बावटो लायतालो लोकांक कळपा लागून की हांगा डेंजर आहा म्हणून. हांवें आतां राती आमी बावटे तयार केले. आयज म्हणलें लायतले हांगासर कित्याक हांगा गाडयो पडटले म्हणून लोकांक कळपाक लागून. आयज तेंच्यांनी काम हातीन घातलें. तें काम कितले दिसांनी परतें कंप्लीट करता फाल्यां जाल्यार पळोवंक जाय. कितें म्हणटा तूं. आतां पळय म्हाजें पयलीं हांगा खूब म्हाजें दुकान आशिल्लें हांगाच पयलीं आनी तेन्ना दुकान आशिल्लें तेन्नाच्यान आमी व्हिडियो करत आसा हेचेर. तेन्नाच्यान गाडयो पडटाले. आतां जाले म्हाका दिसता 7-7.5 म्हयने तेच्या वयरूय जाला आसत. आनी ऑन कॅमेरा जाता पर्यंत 4च्या वयर गाडयो पडल्ले आसा. रातचे देव जाणा कितले जाणां पडटा आसतले भितर जें आमकां कळच ना तें. आनी आतां अशें एक बरें दिसता की लास्ट आमी आज तेणी समज करूंक नाशिल्लें कितें जाल्यार आमी करपाचेंच आशिल्लें. आमी काय लोकांचो जीव आमी असोच हितून पडोवंक हें पळय कशे लोक रॉंग सायडीन ते. हे मेन म्हणल्यार एक सांगूंक जाय मुन्सिपालिटीक खूब फाटी व्हिडियो केल्ले आसा त्या सायडींतल्यान ती हे एक्चुअली 1 वे सकयल्यान वयर वचपाक लागून. पण तो बोर्ड जो तेणी मारला तो देव जाणा कोणाक दिसता तो धुंय ना पुसय ना तो दिसच ना. आमी लोकांक तरी कितें म्हणटाले रॉंग वे. आनी तितून हे ते व्हडलो जो आतां खड्डो पडलो पळय कितल्योश्योच गाडयो येवन डायरेक्ट निसरून भितर पडटालो. सो आतां बरें दिसता हे आतां कितें काम करतलेशें दिसता अजून तरी पळय खरें पळोवंक जाल्यार काम तेणी घेतला हातीन पण काम कंप्लीट जाल्या शिवाय आमी म्हणूय शकना. काम कंप्लीट जाल्या शिवाय आमी कितें बरें म्हणूं शकता. सो हांव मागता की बरें तरी कितें करचें हेणी परमनंट करचें कितें तरी. परत हांगा येवन व्हिडियो घालपाक जावंक जायना. आनी आतां डिसेंबर म्हयनो आसा एक्सिडंटाचो व्हडलो म्हयनो ह्या हितून. सो म्हाका दिसता आतां तरी मातशें हें जावंक जाय आशिल्लें आनी बरें टायमार जाता. तुवें खूब व्हिडियो केला हेचेर आनी तुकाच लागून हें जालां तें आमी सगळेच जाणा सगळे म्हापशेकारूय जाणा तें तुका लागून जालां. थँक्यू. आतां सकाळच्यान म्हाका 6 कॉल येयले की हांगा काम चालू जालां. काम चालू बरें दिसलें मातशें. म्हणल्यार काम कंप्लीट जावंक जाय तें. आतां तेंचे कामगार गेल्यात हांगा खडी वचून पळया फाल्यां तें कंप्लीट केल्या बरें. कित्याक फुडें ते खणपाचे आहात. आमकां तें पयलींच करूंक जाय तुमी न्हू. हे 6 म्हयने लायतात तुमी. हांगा तेन्ना पावस पडलेलो मे म्हयन्यात मेच्या एंडाक उदीक भरांनी भरलें तेन्ना हांगा तुमी खणलेले ते मागीर हांगा पावले. हांगा मागीर तुमी घातलेत ते फातरी पूण हांगा फुडें तशेंच सोडलें लोकांक त्रासान घालपाक. ताका लास्ट म्हणून आतां तांबडे बावटे लायल्या कित्याक बॅरिकेडींग करीन जालें. ते काल वॉल्टर लोबोन थंय परतो व्हिडियो केलो. वॉल्टर लोबोन 2 फावटी म्हापशें येवन व्हिडियो केलो. तो कालांगूट करतातूच. ताका लागून हांव पयलें देव बरें करूं म्हणटा. आमचो फ्रेंड तो वॉल्टर लोबो तेजें हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेणी आमच्या म्हापशान इंट्रस्ट दाखयला. हांगासर न्हू खूब कडेन वॉल्टरान व्हिडियो केला म्हापशाक लागून कितें. आनी हांव ताकाय क्रेडीट दिता. ताका लागून हें जालें म्हणल्यार जालें आमी फाल्यां म्हणपाचें. तशेंच आमच्या फुड्यान काणेकर वायन तेजो पात्र आहा. आतां ताका विचार आतां हें आतां काम तेंच्यांनी केलें हेका कितले म्हयने तुकांय त्रास केले कितें. म्हाज्या ह्या फूल कामाक 5-6 म्हयने उरल्यात. आनी दुसरें म्हणजे कितें आसा ही तेंच्यांनी आजून माती काडूंक ना फातरी काडूंक ना आनी लोकांक अडचण करतात. लोक आजुनूय पडटात थंयसर. काल पयर हांगासर एक गाडी पडलेली. काल पयर एक मनीस हांगासर पडलेलो. दुसरी गोश्ट म्हणजे हातीन जे खणटात पळय हे JCB धाकटी JCB येता तेतून हाडून खडीत जाल्यार रोखडे एका वरान थंय पर्यंत पावतले. हे आतां 15-15 दीस एक म्हयनो तितकेच 1 मिटर खणून रावतले आनी कांय करचें ना. सो दे मस्ट तेंच्यांनी आसा तुमच्या कडेन न्हू JCB धाकटी ती हाडा यूज करा वापरा आनी तेजो लोकांक क्लियर रोड करा मरे. आतां हांगा हें आतां म्हण एक सायडीक कशें पडटलें हे ऑन द मेन रोड न्हू. मेन रोडाचेर जर ते तुमी जर अशें हातींनी हें करून ते कुदळींनी अशें मारून जर खणटले 1-2 म्हयने तेकाच वयतले खणपाकूच. सो इट इज बेटर JCB हाडीत जाल्यार एका वरान जातलें तेंचें काम. सो आय रिक्वेस्ट द ऑथॉरिटीज टू यूज JCB. थँक्यू. हांव आतां आमच्या बी पानकाराच्या लायन रोडाक आसा थंयसर आनी व्हिडियो करचे म्हणल्यार शेखर यूट्यूब चॅनलाचेर हांव व्हिडियो करता. ते कित्याक की हांगासर हे
व्हाळ हो फोडून उडयल्लो की मे म्हयन्यान पावसा पयलीं हो खणलोलो सबन ते देवूळ आहा आमचें थंयसर दत्तात्रयाचें थंयच्यान ती लायन ती सकयल पर्यंत डी पानकाराच्या थंय पर्यंत हो व्हाळ आसा तो अर्दो फोडलेलो आनी 6 म्हयन्या उपरांत म्हाका दिसता तेजेर आमी 2-3दां हांगा व्हिडियो केल्लो शेखर तुवें व्हिडियो केल्लो लोकांचे हांगासर गाडयो पडल्यो भितर 2 व्हिलरी गेल्यो 4 व्हिलरी गेल्यो कोण पडले भितर तेन्ना मागीर हे जाग येयली हांकां प्रशासनाक आनी तेजेर ते मागीर कॉन्क्रीट घालून फातरी घातल्यो बरें केलें पण हे तोंड उरलां पळय हे तोंड केन्ना आतां हितून कोण म्हाका दिसता कोण मरतलो आनी मडे म्हाका दिसता ते हांगासरूच पुरतले तेन्ना म्हाजो तो म्हाका दिसता हो वणको हे जातलो पुरतलो म्हणजे तेजे मडे हांगा समाधी बांदपाची अशें करपाक लागून रावल्यान काय कितें हो प्रश्न येता आनी प्रश्न हो खरोच आहा कित्याक हांगासर कितले जाण पडले तुवें व्हिडियो केला हांगासर कांयच ना आतां म्हाका दिसता ही खडी आनी कितें हाडून दवरला ही हाडून दवरला बरोबर आसा पण तेजेर घालतले केन्ना हो पयलो प्रश्न आहा भितरले काडला आनी ती खळी पळय ही खळी आनी हो म्हाका दिसता मरो केन्ना आयुश्यान उसोंक नासतलो म्हाका पोर्तुगीज टायमा वयलो बी जाल्यार कोण जाणा वाडो म्हटल्यार उपकारता हय आनी येते पळय ती फातर दिसता पळय तेज्या पोंदांक पळय कितली दाट हें आहा माती आहा म्हणजे हो केन्नाच आयुश्यान केन्ना हो काडूंक नासलो आतांच पळय शेखर हांव उबो रावला पळय त्या फातरीर पोंदांक पळय ही माती शिरकाल्ली आहा ही माती शिरकाल्या आनी ही हांगासर ही घातक जाला लोकांक हे म्हणजे कितलो व्हाळ खोल आहा पळय तो येता आतां खणून काडला पळय ती खोलाय ती पण तेज्या थंय पळय माती आसा म्हणजे हेजे केन्ना तेंच्यांनी मरे तो उसोंक ना आयुश्यान केन्ना उसोंक ना हो सकयल पर्यंत ना डी पानकाराच्या थंय व्हाळ आहा पळय तेका जॉयंट जाला हो कित्याक हांगासले लोक जाणटे आहात पळय तेंच्यांनी पळयल्ले आहा तेन्ना ते लोक सांगताले पण हो आजून जायना मरे कित्याक दवरलो आनी आतां पळय इतली तेंप तुमी दवरलो न्ही कितें फायदो केल्यात तुमी पण आतां तुमी इतलोच पॅक करतले म्हणटात ते तेन्नाच तो पॅक करूंक जाय आसलो न्ही आनी मागीर कितें केन्ना करता पळय तेन्ना तो फुडलो फोडूंक जाय आसलो मरे लोकांक आडकळ हो बिजी रस्तो बाजारांनी हो म्हणजे बिजी रस्तो त्या सायडीक दोना सायडीक लोकांच्यो गाडयो आसता रस्त्याकूय पाड पडला तेज्या कडेन कांय ना हें आतां हाडून दवरला पळय ते हाडून दवरूं नाका ती येतली शेकारां बी मागीर रस्त्यार हे आनीक त्रास लोकांक तेन्ना हे ताबडतोब 4-5 दिसान हे कितें आतां हेजेर वेतळ घाला आनी हें काम मेकळें करा आनी हो बंद करून उडया लोकांक मातशें रिलॅक्स जावनी हेजेर हे जे गटर आहा आदले सामके म्हणटा ते म्हाका दिसता पोर्तुगीज टायमाचे गटर अरे त्या टायमार गटर जे आहा ते गटर अख्खे पॅक जालेले ते आतां हेजेरसून कळटा पळय दिसता पळय हांगासर हे आतां तेंच्यानी हांगा पर्यंत हाडला ते फुडें पानकारे शॉपाक पर्यंत आहा खंय ते पळय हे गटर अख्खे पॅक आहा म्हणून ते उदीक भरताले आनी उदीक थंय वयर भायर सरताले पळय हें तेंच्यांनी काम हातीन घेतलेलें की सकयल पर्यंत एक्चुली करपाक आसलें तें पूण हांव नको कित्याक उरलें तें हांगा पावोन तें स्टॉप जालें काम आनी ते कितलेच म्हयने अशेंच उरले ओपन बॅरिकेडींग केल्लें आमी व्हिडियो करिना फुडें म्हणल्यार बॅरिकेड बी सगळे भितर पडटाले कितलेच गाडयो हांवें तर 4 व्हिडियो केले कितें आतां पळोवंक जाय की आतां काम स्टार्ट जालां हेंचें आयज तेंच्यांनी क्लीन केला इमर्जन्सी खंय हें कित्याक हें इमर्जन्सी बंद करूंक लायला की लोक पडटात म्हणून आनी आमचे व्हिडियोय चालू आसलेले तेका लागून ते आतां हे स्टॉप केला हांगा पर्यंत काम आनी हांगा पर्यंत आतां फातरी घालून बेतो घालून ते पॅक करतले आतां फुडलें काम तांकां करचेंच पडटलें फुडलें तर ते अशें सोडीत जाल्यार फुडल्या पावसाक परतो थंय उदीक येतलें परतें भरतलें पळय कितें हांगा सगळें पॅक आहा पॅक जाल्लेलें आहा आतां पळया कितें करतात ते आतां पयलीं म्हणटा हें काम फाल्यां कंप्लीट जावनी मागीर पळया